साळ न्हंयत उदकाच्या हायसिंथाचो प्रसार जाल्ल्यान दर वर्सा हे तण न्हंय आडयता आनी पावसाच्या दिसांनी ते अरबी दर्यांत व्हांवता। ताचो परिणाम नुस्तेमारी समाज आनी पर्यटनाचेर जाता अशें कावेलोसीच्या पंचायतीन दक्षिण गोंय जिल्लो अधिकाऱ्याक पत्र बरयलें। हाचेर बेगीन उपाय काडचो अशेंय मागलां। फाटल्या वर्सा अशें जाल्ल्या कारणान ह्या वर्सा अशें घडचें न्हय ह्या खातीर पयलींच जिल्लो अधिकाऱ्याक कळयलां, कारण हाचो परिणाम सबंद नुस्तेकार भावांक जाता। आयकात। एवरी मान्सून हे वॉटर हायसिन म्हणले आमचे एक भाशेचे एक ते झाड जे तुगेले न्हंयत जाता आनी रिवर्साला आनी इट इज फ्रॉम मुंगूल ऑल द वे डावन टू बेनावली आनी ते जावप कितें ते जावप तुगेले बॅक्टेरियाचेर इट इज बिकॉज ऑफ द वेस्ट इट इज बिकॉज ऑफ द सिवरेज आनी सिवरेज मेळ्ळो जाल्यार ते आनी चड वाडटा आनी ऑल दीस इयर्स लास्ट इयर जेन्ना आमकां कावेलोसी लास्ट पावस पडटा हे सगळे वॉटर हायसिन फर्स्ट पावसाचेर जेन्ना न्हंयच उदक वता तेजे मूड सुट्टा आनी मूड ते सुटले म्हणटकीर ते आख्खे फ्लो जावन लो टायडाचेर ते आमचे न्हंयच्यान मोबरार बेतलांसून ते आमचे एडे शुंवता। लास्ट इयर वन ऑफ द वर्स्ट टायम आय हॅड अ टफ टायम ह्या सगळ्या नुस्त्याक मेळ्ळें मागीर ताचो वास जातालो शेडो हांवें ते ट्युरिझम डायरेक्टराक हेल्प मागोन आमी बिचीचेर इतले ते साफ केल्ले आमचो कोस्टल बेल्ट हे ट्युरिझमाक बरें न्हू सो इवन आय पूट अ JCB एंड आय क्लीन द होल बीच बट हे जायना जावपाक हांवें लास्ट टायम कलेक्टराक मेळ्ळो आनी आय हॅड टोल्ड द कलेक्टर दॅट टायम दॅट आय वील रिमाइंड हिम इन द मंथ ऑफ मार्च or April if this water hyacinth is not taken from the river हे तरी काडना जायतो हे पतून सगळे आमचे लोकांक जे आमचे नावेलीसून बेनावलीम नावेलीम ओर्लीम वार्का ओर्लीम कार्मोनासून आसोलनासून बेतूनसून ह्या इतके फिशरमॅनाक त्रास जाता हे इतलें दाट आसता आनी जे नुस्तें मारपाक मेळना ते झाडां बसता आमचो लोक पावसा टायमार कितें तरी पयशे कोत्ता बिकॉज ऑफ द रांपोणी बंद आसता सो ताका लागून कलेक्टर रिमाइंड केला यू मेक शुअर दॅट यू टेक एक्शन precaution before this disaster happens again. Please make sure you put that machinery whatever and take out all the water hyacinth from the river, and I think that will benefit the farmers and also it will not affect the tourism also in Kavelosi. साळ न्हंय इतली मेळ्ळी कशी हाचेर सांगलें। सिवरेजीचें उदक न्हंयत सोडिल्ल्यान आमीच जबाबदार आसात। कितें कचरो हाडून उडयतात आनी कोण ताचेर कारवाय करिनात। सरकारान हाचेर गंभीर रावपाक जाय। अधिकाऱ्यांनी तपासणी करून नितळ करपाची गरज उक्तायली, नाजाल्यार भलायकेचो गंभीर प्रश्न उप्रासतलो। पूण आतां आमी जर साळ न्हंय पळयली जाल्यार इतली घाण आसा पूण हाका जबाबदार कोण आनी कितें तुमचें प्लॅन आहा? जबाबदार म्हणटा आमीच हे इजी फिक्स म्हाका हांव नको हे इतलें कित्याक डिफिकल्ट काल एक फोटो पळयला आय डोंट नो नावेली शिरवाडे और खारेबान वॉट एवर इट इज इतले गाडे उदक इतले सिवरेजचें उदक एवरीडे इतली वर्सां जालीं न्हंयत सोडटा ओपनली अँड नोबडी इज डुईंग एनीथींग आनी ते कितें आमच्या जिवाक माल इट इज डेंजरस इतलो लोक आमी ते कन्ज्यूम करता नुस्तें रिवर्सालांतले अँड दीस सिवरेज दीस टॉक्सीक वॉटर एंड्स अप इन द रिवर्साल फ्रॉम द इन द एरेबियन सी सो हांव कितें म्हणटा हे इतले तर जाता जाल्यार 3 डिपार्टमेंट्स सिवरेज कॉर्पोरेशन तुगेले WRD and pollution control board they have to work together very simple you cannot expect the sewerage to go all these years and kai करून जायना म्हणून because the health hazard issue so म्हाका दिसता आमी सगळे responsible including the panchayat including the department and the government together we must solve the issue.